एज पर द लेटर आमी थोडी इन्फॉर्मेशनूय मारल्या. सो तेंच्यांनी सांगलां तेजे रिप्लाय जे आसा ते आमकां कंडक्ट करतले आनी कितें आसा. अजय म्हणटा तूं आपल्या भायर उडयतलो ह्या तयारीन लेटर बरोवन हाडलेले म्हणून. तुका पयल्या गमलेले तुका भायर उडयतले म्हणून. कशें आसा म्हाजी जबाबदारी करता की कितें आसा तें हांव म्हाज्या सायडीच्यान प्रोड्यूस करता. कित्याक ते अशें जातालें की म्हाज्या सायडीच्यान कांय येयना, म्हाज्या सायडीच्यान कांय येयना अशें हें जातालें. सो आयज हांवें म्हाज्या सायडीच्यान कितें आसा तें प्रोड्यूस केल्लें आसा. डॉक्युमेंट एज पर रिटर्नूय दिल्लें आसा. थोडे मिनिट्सूय आमी हेच्या पयलीं मागलेले कित्याक आमचे जे सानंद्रे ब्लॉकाचे भितरूय आमी मिनिस्टर ऑफ मिटींग मागलेले. सो त्या टायमार आमकां मेळोंक ना. सो आतां ते आमी परत दिल्या. सो हें जे दिल्या तेजेर आतां फुडें डिस्कशन. बट यू हॅड अ फियर तुका काडटा म्हणून ते एंटी हेका लागून पार्टींतले. हांव कितें म्हणटा की जे एंटी पार्टी एक्टिविटी म्हाका नोटीस जाल्ली एज पर दॅट हांवें जें म्हाजें क्लॅरिफिकेशन आसा तें दिलें. ओके वन मोर थिंग. इलेक्शन लागीं येयलें केन्ना पर्यंत दुखीत रावपाचें आनी तुका आतां इलेक्शनाची तयारी करूंक जाय. असो प्रश्न ना. आमी कितें आसा म्हणून तें स्ट्रेट फॉर्ड कित्याक तें क्लियर करपाचें कांय सांगलां की कशे तरेन कितें जातलें तें सोल्युशन कितें मेळटलें तेंय सांग. आतां कितें आसा तें ऑफीस बेरस तुमकां बऱ्या पद्दतीन सांगपाक शकतलें. हांव तरी तुमकां तें सांगपाक शकता. हांव एक रिक्वेस्ट करता की मिडियानूय की सुशेगाद आमी कितें आसा सोल्युशन बरे भशेन जालें. ओके इन जनरल टर्म म्हाका एक सिंपल सांग. जनरल वेन वी टॉक अबाउट युअर पार्टी जेन्ना कितें एक डिसिजन जालें कोणें रेजिग्नेशन दिलें इट हॅज टू बी पूट बिफोर युअर मेंबर्स पार्टी मेंबर्स न्हू. कॅन ओनली सीईसी ओ पार्टी कॅन टेक अ डिसिजन बिकॉज आमकां जे आतां जेआन म्हटलां पळय तुमची मिटींग जातली जनवरीन. सो जनवरी जायसर यू वील वेट वेदर मनोजाचें रेजिग्नेशन हॅज बीन एक्सेप्टेड ओ तुजेर कितें जालां पळय तें इज इट ओनली सीईसी ओ इज इट ऑल द पार्टी मेंबर्स. तुका खबर आसतली कॉन्स्टिट्यूशन कितें आहा तें तुमचें डिसिप्लिनरी कमिटीन देखून तेजे. पूण हे जनरल बॉडीच्या फुड्यान येवंक नाका मागीर स्पेशल जनरल बॉडी देखून मापोवपाक. नो यू अग्री काय म्हणटा डोंट यू अग्री. कॉन्स्टिट्यूशन आसा तशेंच जावपाक हांव एग्री करता. एज पर कॉन्स्टिट्यूशन आसा तशें जावपाक जाय. आनी जो डिसिप्लिनरी हें आसता डिसिप्लिनरी कमिटी आसा ते प्रश्न उपस्थित जाल्ले ते मांडपाक जाय आनी हे सगळ्यांनी मेळून आमी मांडपाचें पडटलें. सो आयज पासून तुका जे नोटीस येयला तूं येयला सगळे हॅज इट बीन डन एज पर युअर पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन. पळय कितें आसा येस ओ नो इतलें सांग. आमच्या पार्टीची बॉडी आसा जे जे तरेन म्हाका आपयलें म्हाका रिटर्न जे हांवें म्हाजें कितें आसा क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आसा म्हाजो जो प्रश्न आसा हे मांडलेले आसा. सो हे प्रश्न कितें आसा फुडें व्हरपाचें कशें कितें व्हरपाचें तेंय तांकां सांगता. No, because why I'm saying is that डिस्कशन जाल्लो फुडें. No, why? Because जाणा तुझ्या पार्टी प्रेसिडेंटान रेजिग्नेशन दिलेलें आसा. सद्याक तुमचे ट्रेजरर ते आसा. सो somebody आयज तुमकां हाजेर आपयता ताका तें विचारलें ऑन वॉट बेजीस यू आर आस्किंग तो म्हणटा आपूण हेजो उमक्या पोस्टाचेर आसा. सो कॅन इट बी टेकन अ डिसिजन वेन यू हॅव टू कॉल अ जनरल बॉडी मिटींग और समथींग हें कशें आहा जाता काय म्हणटा. पळय कशें आसा की एका सगळो कॉन्स्टिट्यूशनान आमचो बरयल्लो आसा. त्या कॉन्स्टिट्यूशनान कितें बरयल्लें आसा त्या कमिटीन ते हाडून मागीर ते फुडें कितें आतां हेजेर परत आनी हांव कितें सांगतो तें सेम. ओके गिरीश तूं म्हणटा आतां आमी पळयलें तुमी जेन्ना भितर मिटींग आसली तेन्ना आमी पळयलें सावथा सावन एक बायल येयल्ली ती सारकी अक्षरशा रडटाली भायर की आमकां ह्या पार्टीन यूज एंड थ्रो केलें म्हणून. सो तुका असले जे कार्यकर्ते आसात तांकां तुका कितें सांगतलें. पळय म्हाका खबर ना कोणान कितें स्टेटमेंट दिल्यार हांव मिटिंगेक आसलो बट सगळ्यांक हांव सांगपाक सोदता सगळ्यांनी गोंयकार जे आमचे विष्णू सगळ्यांनी इतके रावया अशें म्हणया नाका. आमी सगळे बरे भशेन कितें आसा तें करुया. कित्याक आमकां फुडें आमकां आमचें गोंय जें आसा तें राखपाक जाय. सो विरेश आतां अजून तूं म्हणटा कशें फुडें वचपाचें कशें फुडें घेवन वचपाचें पळय ते चिंतले म्हूण. पूण अजून तुमची आतां मिटींग जावना आनी इलेक्शन टायम लागीं आहा ऑलमोस्ट लायक 6 months नॉट इवन अ इयर. सो आतां तुमी केन्ना रावतले अशें सगळे फुडें वचपाक सगळें सारकें जातलें. केन्ना जातलें. सगळे कामाक लागतले. तुमकां काम आसा तें आमी करतले.